Kurpechim Novena, Tsoter San Baravel Purian, Yamoenicha Marsacha Astuli, Misachi Mandavol Oshiasa, Poelemis, So Sat Art No Pondraji, Esukli Misam Chebashin, Fokot Aitarache No Pondraji Miss English Bashin Astule, Ani Baravel No Pondraji Miss, Wollemis, Kidak Ya Noyanang fest na to tya disa olle mis sale upran kaklutichi mirvonok angsotan rosary church puran astoli munche kur sachi vat yar don pach misa sadi charang amche bashin tya upran swanch mis english bashin sakalche panchang magne astole je जेजून आमकां सांगलां म्हजे सवेर रिगून रावात आनी हांवें तुजे सवेर रिगून रावतां तें आमी शिंकतेलें हांव हांव तुमकां सदांच सांगतां तें रातचें आनी सकाळचें करात म्हणून पूण ताचो खोलायेन अर्थ कितें तो तुमकां कळटलो आनी तें मागीर तेरसाक जोडून मागणें आसतलें जेजूच्या जिविताचे घडितां आमी पवित्र पुस्तकाच्या आदारान न्यायटेल्यांव तेरसांतल्यान दनपारां तिनांक काकलुतीचो तेर स्टार्ट जातलो त्या उपरांत खुर्साची वाट आमचे भाशेन निमाणे मीस जातकूच इंग्लिशीन तेर्स इंग्लिशीन जातलो तोरये भाशेन ह्या नोयनाची मांडावळ आसा देव बरें करून तुमकां सगळ्यांक